Somlyang dumka de boroni samdeta. Aiz ami jizja koshta morna cha sukra sumuruptam. Ani sakad velar kirit bashin. Ami I khursachi vatt. Amchi tor nati I khursachi vatt ichi dakhol gudli. Amka somlyang I bashin I jizja koshta ni. Ni algurung and want to yung. Tedna ami magrencha monan. Hidachita monan. Bavartan. Ida kurpun amche magre ami ubarchi. Trishu ekursachi vatichi vishoi apswar pon kidaoya jesuk sumuda intlian por zaroya apswar pon amche sovya sovyasa is apswar kibashin jesuja kursar ek vatintlian ami kidaung vauria surundiung vauria nibashin sumuda intlian ami jesuk por zaroya trishi Sotrai dochi, jenai khursachi vatt, suru zata tedna, ek stanar, ami amka alpachi suya asta, alona kat, tisori sravat. Ani sogri ami baribashin mandurin vato giriya. Ata ami suruvat chudrantlian, is suruvat ami diya. Pritichha bava boinino, आमी सोगली समुदायची वांगडी क्रिस्ती जिवितूच म्हळ्यार समुदाय समुदाय म्हळ्यार शेजारा कोराब्यांताय एकचार सेवेचे मोल आनी कार्य पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांताय एकवोट आनी जेजू क्रिस्तांताय लागशिल्लो संबोद ह्या खुर्साचे वाटेचो विशय जावन आसा आपसुवार्त्या किल्लावया समुदाय जेजू पोरसोलया ह्या खुर्साचे वाटे वरवीं आमी जेजूच्या कोश्टाचे नियाळ करतले हे जेजूचे कोश्ट आमचे समुदायीक जिवितांत दिसून येता आमचो समुदाय आमकां म्हज्या वांगड्यांक एक खुर्साची वाट जाल्या काय ह्या वेळार आमचे समुदायांतले कुरीस नियाळुया आनी देवाचे कुर्पेन तांचे जोयत व्हरूंक आनी समुदायीक जिवीत फुलते आनी जिवाळ करूंक देवाचो आदार समेस्तांक मागुया पयलें स्थान जेजूचेर मोन्नाचे फोर्मोण मारतात पुणिपात आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता पळयात ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळो ना म्हणून तुमकां पळून येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटा पळयात हो आसा तुमचो राजा ताका कुसार मार ताका नाच कर ताका कुसार मार पूण ताणें कितें वायट केलां मरोन फावत असलो गुन्यांव ताचे सवें म्हाका मेळो ना देखून कास लावून ताका सोडून दिता ताका कुसार मार ताका नाच कर ताका कुसार मार ह्या मनशाच्या रक्ताचो हा गुन्यांका न्हय ही तुमची जबाबदारी ताचे रगत आमचेर आनी आमच्या भुरग्यांचेर पडून जिविताचो अनुभव चोन गे मांय समुदायीक वच वेळ जालो दर एका घरांतलो कोण तरी समुदायीक येवंकूच जाय अशें फुडारी म्हणटा नियाल जेजूचे घरांनी आनी गोंय समाजान मोन्नाचे फोर्मोण मारले आमच्या मोनांत एक समुदाय वेशी व्हड गोर समज आसा आमकां समुदाय म्हणल्यार 15 दिसांनी एका वराची जातली फकत समुदायाची जमात ह्या जमातींनी वांटो घेनात की समुदायेंत पडनात अशें आमी चिंता समुदाय म्हणल्यार म्हज्या शेजाऱ्याक रावतल्या घराब्याचो जिवो एकवट पूण ह्या जमातांनी वांटो घेतिल्ली दुसऱ्या वांगड्याचेर फोर्मोण मारतात आनी तांच्यो खबरो करतात समुदायाच्या जमातींनी भाग घेवन
सगळ्याच्या उत्मीक फायद्याक आणि ख्रिस्ती जिवीत फुलोवंक एकदम गरजेचे. आमचो जबाब समुदाय म्हणल्यार आमी सगळीं न्हूय समुदाय जमात जाता तेन्ना, पूण सगळ्या वेळार म्हज्या ख्रिस्ती आपोवणें फलादी करूंक समुदाय आनी समुदायाच्यो जमाती म्हाका आदार करता. म्हजें मन आनी कालीज समुदाये विशीं चुकीचें जालां, देखून म्हाका बोगस शेजू. काकूट आमची कोर सोम्या. दुसरें स्थान. जेजूच्या कांदार पुलीस घालतात. पोन्नी पाठ आनी नमस्कार करतात तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. तूं आपूण राजा म्हणटाय न्हय, घे हो खुरीस आनी चल वाट काडू आमच्या दोंगराची. जिविताचो अनुभव विनती इतलो सोरो पियेता की ताका पिल्ल्यार सोरोच गळटलो. ह्या दिसांनी ताचें पियोप हिस्पा भायर जावन तो आतां हॉस्पिटलांत कडकडटा. वर्साक एक फावटी तरी ताचें हें नाटक आसात. ताचें आनी कोबरेक वचपाचें. नियाल जेजूच्या कांदार तो बारादी कुरीत जालो. आमच्या मोगा खातीर तो सोसनिकायेन फुडें व्हेलो. आमच्या सोर पोंडणीच्या गोराब्यांनी जाका आमी समुदाय म्हणटा थंय जायते वायट घडटा. बेतिकाय मडको केलो फाटा वेटांचे केस्तांव झाडाच्या कांद्याक आनी पिकून पडलेल्या पानाक लागून झोगडी आदली. तशेंच म्हाका वायट करतल्याक हांव वायट नोदरेन पळयता. म्हजे नोदरे वयली ती काला पडल्यार म्हजे नोदरेंतली ताचो पुलीस हांव बारादीक करता. म्हज्या समुदायांतल्या वांगड्या मदें भेद आनी वेगळोचार करता. आमचो जबाब म्हज्या सोर भोंवतणीच्या मनशा सोवे हांव समाजीक बक्षणें दितलो आनी घेतलो. काळजीदार बोवाय जावंक ना. जेजू म्हाका बोगस. काकूट आमची कोर सोम्या. बेश्टीच भिरांत दिसता. बाब कितलोच वेळ जालो करून आयल्यार जाता.
पूण बायेक मातसो वेळ जाल्यार काळीज कामता. बाय म्हणल्यार मातशें वसप आनी ताचो कोणूय फायदो काडूंक शकता. न्याय जेजू जमनीर आपतालो तसो आयज जायत्यो वस्तऱ्यो आनी चली भुरगीं हिणपण भोगता. आमी सगळीं एके वस्तरेक जल्मल्यांव तरी तिचे सारकें रुपकार सोवें ओनीत आदरता. आमच्या घराब्यान नोदर मारल्यार आमचो आवय सकाळीं उठूं पासून ते न्हिदप पर्यंत आपलो दिसपोटी वावर तिकरीन करता. दादलो आनी वस्तोरी एकेच चोरयेचें काम करून वस्तऱ्याक उणे पगार मेळटा. दादलो आपली दादागिरी आनी हुकुमशाय वस्तऱ्याचें चलयता, पूण घराब्यान आनी वावराचे सुवातेर एके वस्तोरेक व्हडलो दुस्मान म्हणल्यार तीच एक वस्तोरी. तांकां एकामेकाची नसाय जाता. समाजांतल्या चिंतना प्रमाणे वस्तोरी जायते फावट सकल आपटता. आमचो जबाब म्हज्या समुदायांतले चल्यांक आनी वस्तोऱ्यांक हांव मान आनी एकसरो एक सारको लेखता काय वस्तोरी म्हणल्यार असो कामाचे आनी मजेच्या हात्यार म्हूण आमी समजल्यांव. आमकां बोगस जेजू काकूट आमची कर सोम्या. पुता म्हज्या, तुका पळोवन म्हजे कालीज खूब रडटा. तुज्या हाताक धरून हांवें तुका चलोवंक शिकयलो. तूं सगला पडलो तेन्ना तुज्या हाताक धरून हांवें तुका वयर उखल्लो. भिये नाका म्हज्या पुता, ह्या तुज्या गोश्टा वेळार हांवूय तुज्या सांगाता आसा. जिविताचो अणभव मामी देव सोंपल्यान सोंपले कित्याक दिना. आयज दोतनेच्यो टिचरीन आमकां भेटेक व्हेल्ले कडेन हांव अनाथ आनी अपंगूण भुरग्यांक भेटलें. तांकां मम्मी डॅडीची चड गरज आसली, तरूय तांकां बाबड्यांक कोणूय ना. सिस्टर तांचो सांबाळ करता. न्याय जेजू आपले आवयक भेटता, तिचो हुस्को दवरता, तिका एक सरी सोडिना. आमच्या समुदायान बारीक नदर मारल्यार जायतीं दुर्बळ गरीब गरजेवण उपांगूळ पिडेस्त असलीं भाव भयणां आसात. आमचे भाशेन सादारण जिवीत जेवंक तांचे लागीं जायना. तांचें सगळें हुस्को आनी मोयपास दवरूंक सोदतना आमच्या समुदायांत आसलेल्या असले मनशांक सोदून काडूंक गरज. उपरांत तांकां भेट दिवंक तांकां आमचो सांगात आनी वेळ दिवप. उपरांत घडटा जाल्यार आनी तांकां गरज जाल्यार आमच्यांनी तांकां पयशांचो आदार दिवंक जाता. देव सोगल्यांक सोगलें दिना, कित्याक म्हजे वरवीं देव तांच्यो गरजो पुऱ्यो करूंक आशेता. आसा काय हांव तयार. आमचो जगत दुर्बळ गरीब पिशीं अनाथ उपांगूळ पिडेस्त असल्या मनशांचो म्हाका उर्गास येता काय. तांच्या कश्टा दुखान वांटो घेवंक हांव कित्याक भियेता. म्हाका बोगस जेजो काकूट आमची कर सोम्या.
तू कोण आणि तुझें नाव कितें? हांव सिरेस्तो सिंमा. फुडें सर आनी ताचो खरी सोरो ताका आदार कर. हांव एक मॅथ टिचर. ताचो वेळ आनी पयशे विद्यार करून ताका पयस शिक्षणाक घातले परस म्हजेशी धाड. निया तेंचो सिमा युजूक पुरीत व्हरून आकार दिता. आमच्या समुदायांत वेगवेगळ्या मोलार बाब धंदो पोशिल्ली बाब भयणी आसात. जायते फावटी शेजाऱ्यांचो आदार सहकार घेवन सोंपेपणीन वाड करूंक जाता. पूण शेजाऱ्याचो आदार मागूंक आनी घेवंक आमकां कालचिकाय असो ना. तशेंच गोंयचेवन शेजाऱ्यांक आमचे लागीं घडटाचो आदार दिवन आमकां आयतेपण आनी उदारपण असो ना. आमचो वाद धंदो नुईच आमच्या बऱ्याब्याच्या उदारपणा खातीर पूण आमच्या समुदायाच्या बरेपणा पासून. आमचो जबाब देवान दिल्ले गूण आनी वाव धंदो समुदाय कोणाच तरी उदारपणीन आदार दिवन केन्ना तरी वापरला काय? म्हाका कोण कांय कोण आदार करिना जाल्यार हांव नुसत्याक कित्याक आदार दिवं? आमकां बघत केल्यो ठाकरे सांगची कर तुम्ही. Oh.
सातवें स्थान जेजू दुसरे पाव तोंडीर पडटा पोनीपाट आणि नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता जिविताचो अणभव शेजारचो समुदाय आनी कसलो गोऱ्याब्याचो समुदाय ना सारको गोरामो हो मुळावो आनी पयलो समुदाय गोराब्यान तेरशा वेळार टिवीक आनी मोबायलाक वेळ दिता एकामेका लागीं उलोवंक वेळ ना चुकलोल्यान पोक्सोडे ना आनी गोराब्याच्या बरेपणा खातीर वावतेल्या त्या गांव मोल ना एकदां इतले शेजारचे कोराबे समुदाय घडटात जे शेजाऱ्या मदें शिगून जाय ते पयले गोराब्यांत आसूंक परत हांव जर गोराब्यांतल्या वांगड्यांक भोगची ना जाल्यार शेजारच्या दुस्पानांत भोगसूंक म्हाका कठीण जातलें जर म्हज्या गोरच्यांक हांव वेळ दिना आनी तांची खबर घेना तांच्या सुखां सुखांक वांटो घेना जाल्यार शेजारचो आनी म्हाका कितलो हुस्को आसतलो बराबो एक पायणी जंय आमी चुकी करून जायतें कितें शिकूंक पावता म्हजो बराबो एक समुदाय ह्या वेळार म्हज्या बराब्यांतल्या दोन एका वांगड्याचो उगडास करुया आमचो जबाब म्हज्या बराब्यांतल्या वांगड्याचो मोग करून तांचे सभेन हुस्को दाखोवंक आनी वेळ दिवंक म्हाका कित्याक कठीण जाता कसल्यो आठवणी म्हाका तांचो मोग करूंक दिनात आमकां मोगोर शेजू काकू तांची कोण सोम्या पोनीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजूक लेखता आगे शेमाय आखी रातची तूं बोवाळटा आनी आमकां न्हिदूंक पासून दिना तूं हातरार आसल्यार कितलीशीं वर्सां जालीं बरो नासतना कित्याक करता म्हूण देव जाणा बेश्टीच घरांत सुवात आडायता नियाळ जेजू आपोवन नितो कोतंबलो आसतना लेगीत जेरुसाल्याच्या उत्सव्यांक बुजवण दिता आमच्या बराब्यांनी जाणटी म्हातारी आसात आमची गोठी जाणटी म्हातारी जाली म्हणटकच जायते फावटी आमी तांकां वराचो कोणसो व आजिलाचो दारवंटो दाखयता ताणी बांदलेल्या आनी विकते घेतलेल्या पाटांनी आमी विरार करता आनी तांकां बाबड्यांक कोण वळखी मनशां सांगता आनी असुरक्षीत घरांनी व्हरून सोडटा तांकां वेळ दिवंक आमकां उपकोण येता पूण तांकां सोंसून सोसूंकाय आमी तांकां आमचो मोलादीक वेळ दिलो जाल्यार ती खूब खुशाल जाता आनी आमचे खातीर मागतात आमची भुरगीं जाणट्या म्हाताऱ्या सोबेन मोग दाखयतात कारण ती आमकां पळयतात आनी शिकतात आमचो जबाब जाणट्यांचो मोग करून सोसूंकायेन तांकां सोंसूंक आनी तांची सेवा करून आमी उदारपण दाखयला आमची जाणटी म्हातारी आमकां बरात कित्याक नाका हांव एक दीस जाणटो जातलो म्हूण कित्याक विसरता काय आमकां बोगोश केली काकू तांची पळय सोम्या चल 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 चल
जिविताचो अणभव म्हाका समुदायाची दोमाट तशेंच समुदायाचें जिवीत तितलें आवडना, पूण हांव सदांच मिसाक वेतां, वाचपाक गायनां करता आनी जतनीचे संस्थेंत एक देव संदेशकार कसो वावुरता। तिरगोजेन पांच विकाराक जायतो आदार दिता, पूण समुदाय मोल्यार मातशे दुसरेच भाशेन दिसता। नियाळ अशें चिंतपी आनी अशें जिणपी जायते बरे क्रिस्तांवां आसात। तिरगोजेच्या वावरांत ती जायती विसोड जातात आनी जायत्यो संस्था ही बरे भाशेन चलयतात आनी जबाबदारीचे वांगडी भाशेन वावुरतात, पूण समुदाय मोल्यार तांकां कातकुल्यो खातात। ती सजमता समुदाय शिकवण्याक न्हय पूण नेणाऱ्यांक, ग्रेस्तांक न्हय पूण दुर्बळांक, कामाक वेतल्यांक न्हय पूण बेकार आसतल्यांक। संस्थांनी नांवां जोडूंक, फुडारीपण चलोवंक, केन्ना केन्ना मातसो आवाज करूंक संदी मेळटा, पूण समुदाय म्हणल्यार सगळ्यांची सगळ्या वेळार आनी सगळीच वाटेर। आमचो जबाब संस्था वरवीं जो बरो वाव हांव करतां तो समुदाया वरवीं अदीक फळादीक करूंक हांव कित्याक भियेतां आनी फाटीं सरतां। एक फिरगोट म्हळ्यार सगळ्या समुदायाचो समुदाय म्हूण हांव कित्याक भरपूर दिना। आमकां भगत दिसून साखलट आमची कोर सोम्या घालून कळाक पडटा तें पळोवया। जिविताचो अणभव आतां आनी कोण कोण जेजूची भोंवत बरी खबर परगटून घरा घरांनी भोंवता आनी ब्रादर म्हणलो चलयतल्या जम्यांनी वांटो घेवंक मागता। ह्या जमात्यांनी शिकवणी मेळटा आनी थंय समुदायीक मन आसा, एकामेकाचो हुस्को आसा, दुवेंत पडल्यार खबर पासून घेता। नियाळ जायती आमची भावां भयणी ह्या ब्रादराच्या जमातीक वेतात आनी वेगवेगळ्या जम्यांनी दवरतल्यात। पयलीं क्रिस्तांवांक समुदायीक जिवीत घेयले, आयज क्रिस्तांवांक समुदायीक मन सोडून आपलेपणाचें जिवीत घेतात। आमच्या समुदायांनी आमी एकामेकांक वेगळी करतात, सुबे माजार दर्शी घालप, नांव वाऱ्यार घालप, खबरो करप, जाणो जावन नको आसलेल्या भाशेन दाखोवप आदी। समुदायांत जेन्ना देवाच्या उतराचो मोग ना, मागण्याचें वातावरण ना, सगळ्या सगळे हुस्को ना आनी एकामेकाक सांगातान घेवन वाडपाचो जर हवेस ना जाल्यार समुदायीक आनी कसल्यो। आमचो दबाव आमी फक्त ब्रादर आनी बिलिवर हाचेर फोर्मण मारता वो ती समुदायाच्या खाशेल्या गुणाचेर बार घालता, तसोच आमी आमच्या समुदाय नेट आनी उमेद दाखयता। आमकां भोगत दिसू काकडो आमची गोर सोम्या आमची शिक्षा तू भोगता, आमचो गुरु सुखेता।
देवपाल आणि नमस्कार करता सुभाषिने देवमूर्ती मोडून उडयताय आणि ते तीन दिसांनी नव्यान बांधताय तो त्या दिसा वेळो देव आणि तुका सुटका दिले हांवें दिसा सोडयले हाचे लागून आपणाकूच सोडूंक जायना तूं सुदेवाचो राजा जाल्यार तुका सुटका दि काल दोरा संकारून जोसेफ एका ल्हान भुरग्याक सिरियस एक्सिडेंट जालो जोखमी जाला बोल्ला हें पळयन आसताना शेजाऱ्याच्या तोंडांनी चुकीन मोटरसायकल चलयतल्यान बरोच पुरयलो मोटरसायकल लागतात म्हूण बोवाळूंक लागले विचार प्रचार करिनासतना अमकेच पयशे दी ना जाल्यार पुलीस कंप्लेन करता म्हूण भिरान घातली यार आमच्या समुदायेन आम्ही जायत्यान संसार केला जाता शेजुरी लोक जाली आसूनय ताका संसार केला जातो भायल्या भोगून भोंवती मनशां सोबे आमी क्रिस्ती गोवायची कोरपी जाल्या काय आमच्या शेता समुदायांनी जायतो लोक शेजाऱ्यांक आसतात ताणें आमचे सोबे क्रिस्ताचो उपकार करूंक जाय आसलो ती मनशां आमच्या समुदायेन जिंदून तांचे सोवे सेवेचे मन उदारपण समजीकाय तापोवन तांकां क्रिस्ती धर्माची तत्वां फोरगटूंक जाता वायट उलोवन आनी आदारून नांव पिड्यार केल्यार परत बरें उलोवन आनी आदारून नांव सोडुया आमचो जाबा मोठ्या समुदाय भायलो व अनवळखी कोण आयल्यार ताका मोठ्या रुपान क्रिस्ताचो गोवाय मेळ्ळा व दिसला बरें समारिस्ताना भाशेन मोठी बागणूक जाल्या काय काकू सांगची कोण सोन्या Thank you.
म्हाका ताण ना दिला आनी ताचे आवयच्या गोपांत मारता पोनीपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या येशू क्रिस्ता Thank you.
दिता म्हज्या तुजी मेल्ली खूण म्हज्या रेणीन घेवन म्हज्या खाली खूब रडटा. जिविताचो अणभव. ह्या वर्साक नातालां समुयार आमच्या समुदायाचो प्रोग्राम आमच्या ल्हान भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी भेट करून सोपयलो. तांणी आपले गूण आनी कला सगळ्यांच्या फायद्या आनी मनोरंजना खातीर वापरली. भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक लागून आमचो समुदाय फुलता आनी जिवाळ जाता. ती आमची गिरेस्तकाय. नियाळ. आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक आमच्या समुदायान मायी भोग मेळटा काय? समुदाय शेजाऱ्यांच्या गौरव्याचो एक गोर दिसून दोन गौरव्याची भुरगीं तरणाटी समुदायाची वांगडी भुरग्यां तरणाट्यां भुरगीं समुदाय पुजता आनी जिवाळ जाता. आमच्या भुरग्यांक गोरच्यांक आनी शेजाऱ्यांच्या नाका वेळ जाळूंक नाका, पूण बायलां तितलो वेळ जाळूंक ती तयार. मनशाचो फोन सोडून मोबायल फोन, इंटरनेट, फेसबूक हांचो तांकां अदीक मोग लागला. आमच्या भुरग्यांक सगळें दितां, पूण देवाचो मोग आनी शेजाऱ्यांचो हुस्को दवरून शिकोवंक सोदता. आमचो जागा. आमच्या समुदायांतली भुरगीं तरणाटी खूंय आसात काय? आमच्या समुदायान तांकां कितलो जागो आनी म्हत्व आसा? काकूत आमची पोस सोमया. चौदावे स्थान. जेजू कोणा निधी पितात. पोनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोमया जेजू क्रिस्ता. जिविताचो अणभव. भाट बेंत आसल्यार कितें पोट पडटा आनी जेवण दिता? आमच्या भाटांत आसतलीं सगळीं झाडां कातरून उडोवया आनी भाट बेंत बिल्डराक दिवया. शेजाऱ्यांची आडखोड आसतली, पूण तांकां हांव भियेतां, ती म्हाका पोसतात कितें? नियाळ. जेजू कुरसार मारून सगळो बरमसो पालोवन ताका फोनार निधी दिलो. समुदाय म्हणल्यार आमी जगतावती माती जमीन आनी सोर भोंवती आसतले सोय आनी विसोय. पयशांचे पिकेक आनी पोटाचे आशेक लागून आमी आमची माती जमीन विकताव. आमच्या पुर्वजाचे दायज आमी पोडकें करताव. देवान दिल्ल्या आनी पुर्वजांनी सांबाळलेल्या सैमाक बागाक घेवन समुदायाक जिवीत दिवन व्हरचे परस आमी सैमाचो नाश करून समुदायाचो नाश दुस्फोट करता. आमचो जबाब. हांव एका समुदायाचो वांगडी म्हूण विसरून आप सुवार्थी जावन सैमाची वाट लायता. म्हज्या निर्णयाचेर शेजारी आपलें मन उक्तें करतात व आडखळ घालतात तेन्ना म्हजी वांगडूक कसली जाल्या? काकूत आमची कोस सोम्या. Oh God.
Shikshatu Bhaktai, Amcha Kuru.